जाता तितल्या बेगीनच्या बेगीन ताणें हो रिपोर्ट तयार करून लोकां मुखार दाखोवचो. माझा इलाज 100% गोड, पण इलाज करायला पैसे पाहिजे. पैसे माहित आहे तुला, हॉस्पिटलात सगळंच काही मोफत मिळत नाही. हा तुझा नवरा काय काम करतो? गो किने काम करता? त्याचे दोन्ही किडनी काम करिना. मनशाक जिवोंक एक तरी किडनी जाय. तू म्हाका मागीर उपरांत मेळ, कितें करूंक जाय तें हांव सांगता. अनिल कुमाराच्या तियात्राची क्लिप आमी आतांच पळयल्यान. रविना हांगा न्हीद ना. हातूंतलो एक विनोदी कलाकार म्हज्या मुखार उबो आसा. जिजू सांतांव आयच्या कार्यावळींत मागीर म्हजो येवकार. हांव जाणा जावंक सोदतालो तूं एक विनोदी भुमिका करता ह्या तियात्रांत. तर हाचें जें बरोवप आसा तें कशें कितें? तेवतान बाब जी ह्या तियात्रां अनिलान जी कॉमेडी बरयल्या न्हू, बरी रीत माणसुकेची आनी म्हाका जाल्यार कॉमेडी बरी लागल्या. सो तेजे म्हाका कोटा तियात्रा कॉमेडी देखून बरी अशी वयतली. कित्याक कॉमेडी सिक्वेन्स पड तेणें गायल्याय ते सारके बरें गायल्याय. म्हणजे हेजे म्हाका कोटा तियात्र क्लिक जावपा चान्स आहा. चान्सीस पळोवचो. हय, लोकांनी पळयचो आनी लोकांनी जें कितें घडोवलें तेजो सारको प्युअर स्टोरी लोकांनी जाण जावची. तेवतन बाब, तुमी म्हणटा तें सारकें. बारीक चिंतल्यार आनी म्हजें अशें एक ज्ञान म्हाका सांगता की खरेंच खूब तियात्रिसूय चुकतात. ना अशें न्ही. कितें कांय नकळो आसतना बी कोणाचेर कितें म्हणटात. आतां हांव नकळो तेंकां तें कित पर्यंत पुटवता. पूण हांव सदां पळय उतर म्हणटा जबाबदारी म्हणून हांव म्हणटा हांव एक जबाबदारी वळखतो तसलो लेखक. म्हणजे म्हाका कोणाकूच हें करपाची गरज ना. म्हाका फकत मॅसेज दिवपा जाय. ती बरे हितूर वचपाक शकता. आतां तूं पळय रस्त्यार खंय कोण दोग जाण झगडटात. लोक पासार तांकां खबर पासून आसना की ते कित्याक झगडटात. पूण ते मुद्दम थंय उबे रावतात आनी ते आयकतात कित्याक ते झगडटा म्हणून. असलेंय जावपाक शकता. म्हणजे अशें एक मरे आतां तूं खूब प्लॅनिंग आसता जायते जाणांचें मुद्दम करप तशें. हांव तुका स्पेशल सांगता म्हज्या तियात्रा बद्दल. रविना हांगा न्हीद ना इज टोटली अ फार्स, अ कॉमेडी प्ले. हातून हांवें मिसअंडरस्टँडींग दाखयलां. कशी मिसअंडरस्टँडींग जाता डॉक्टर आनी पेशंट हे कशी हांसपा सारकी गोश्ट. हितूर इल्लोसो सिरियसनस की एक फावटी दोतोर आपल्याली जबाबदारी विसरता. कित्याक जायते फावटी कितें आसता. आतां तेवतन म्हजो फ्रेंड तेवतनान कसली चूक केली न्ही, हांव ताका साल्वार करपाक कितली पूण मर्यादा कितलो पासून हांव तेवतनाक साल्वार करूंक शकता. आनी हितूर हांव घडपाडान पडटा, हांवूय चुकता. अशेंच हें म्हज्या तियात्रानूय जालां. हें लोकांक स्पश्टपणे हांवें उबी केलां. म्हाका कोणाकूच दुखोवपाची गरज ना. इतलें हांव तुका सांगपाक सोदतां. बरें अनिल, आमी म्हाका दिसता तुज्या तियात्रांतले जे रिहर्सलीचे थोडे खीण आसा ते तांचेर आमी परत नदर मारूया. घाल, आमची प्रॅक्टीस चलता न्ही, पळया. हें कितें चल्लो गो हांगा? दोतोर म्हाका तापयतलो, पेशंट दिसता चला चला. हे काय शिस्त बिस्त काय आहे की नाही? एक पेशंट आणि त्याला बघायला पुरी फॅमिली कोणीतरी एकटं थांबा. चला. तू स्वतःला कोण समजतोस बाबा? एका डॉक्टरला प्रश्न विचारतोस. अरे तुम्हाला जर एवढं ज्ञान होतं ना तर तुम्ही याला इथं आणले नसते. सगळ्यांना बोलव, त्याला सर्वांना बाहेर बोलव. अन्नारी माणसं सारी बाबा. आम्ही असं
जुन्या तुझे दूध पयस वयचे आपले बोध बीन गाडे तुका रोचला तुझे रोगता मासाचे फुडे रोग किडा आसा तो फस्ट वचो आणि आपल्या तुझे कुडी झालेले काय आपले खूप येत गाडे मेकूचे तुझा वाढ खूप आणि तुझ्या मनात शांती दिवची रवीना तुझ्या पासून अख्ख्या गावात लोकांची मागणी चालल्या आणि तू आमच्या बाजारात सदांच असताय ये नाका देव तुका बेगीनच मेकळी दिलो रवीना हांगा न्हीद ना आमी आतांच थोडी क्लिप पळयल्यात आनीक ह्या तियात्राचो रायटर डायरेक्टर अनिल कुमार आमच्या मदें आसा हांव जाणा जावंक सोदतालो ही काणी तुवें लोकां मुखार हाडपा फाटलें कारण कितें तेवतन बाब तियात्र म्हणजे एक आमचें असलें माध्यम जो तियात्र पळय हांव शिकलां एक म्हणजे आमचे प्रेम कुमार एम बॉयर सी आल्वारीस जावं जासीतवाद जावं रॉबिनवाद जावं कोणूय पळय आमचे आदले तियात्रीस जे मरून गेल्यात तांचे तीच म्हजें इन्स्टिट्यूशन तीच म्हजी कॉलेज आनी हांव तांचे कडेन इतलें शिकलां की तियात्र म्हणजे एक असलें माध्यम जरी तर तूं समाजाक कितें तरी एक बरो संदेश पाठोवंक शकता तो एक बेस बरो ह्या तियात्र माचे वयल्यान पावोवंक शकता तर हांवें हाच्या आदीं म्हजे 40 आनी 3 वर्सांच्या एक्सपिरियन्सान जायते घडणेचेर हांवें आधारीत तियात्र बरयल्यात पूण हेवूय हांवें चिंतलें की हातूंतल्यान हांव एक कितें तरी मॅसेज दितलो आनी ती मॅसेज दितना कोणाच्या निजी जिविताचेर म्हणजे हांव कांय फार मारचो ना वो कोणाकूच चाबूक मारचो ना वो तेंची भावना हांव दुखोवचो ना तेंच्या वैयक्तीक जिविताचेर हांव केन्नाच आघात करचो ना हें हांवें सदांच मतीन दवरलां आनी तुमी जाणात फाटले पासून फावटी हांवें माय वॉट इज दीस तियात्र दाखयल्लो तियात्र पळयले उपरांत लोकांक कळ्ळें की हांव कितें तरी एक बरो संदेश दिवपाक सोदतां हय कारण फाटल्या म्हज्या एका एपिसोडांतल्यान हांवें तुजो उगडास काडला की तांदळांचें केस्तांव जुआंव ऑगस्टीन फॅर्नांडीसाचो तियात्र जो तुवें पालकार हाडलो ताचें जें बरोवप आसलें त्या काळार जी परिस्थिती आसली तीच परिस्थिती ताणें त्याच्या तियात्रांतल्यान चित्रायल्ली आनीक आयज आमी पळयतात की समाजान जें कितें घडटा ताच्या परस वेगळें कितें तरी तियात्रांतल्यान दाखोवपाचो प्रयत्न जाता रुजारियो बोतेलो म्हज्या मुखार आसा रवीना हांगा न्हीद ना ह्या तियात्रांत तो एक वेगळीच तरेची भुमिका करता ती म्हटल्यार रवीनाचो बापूय कसो तो ह्या तियात्रांत आपली भुमिका लोकां मुखार दवरता तियात्राचो जायतो अनुभव आनी जायत्या गिन्यानान भरलेलो मनीस कोडेगांत भुमिका करून पालकाचेर ताणें जायती नामना मेळयल्या पूण एक प्रोफेशनल तियात्रांत जें पावल तुवें दवरलां हातूंत तुजे अनुभव हांवें जायते तरेचे रोल केल्या आयज म्हाका पयलेच फावट ही संदी मेवल्या ह्या रवीनाचो बापूय जावपाक कित्याक ही घडणी आमच्या गोंयान रियल घडलेली आनी म्हाका चड उमेद भोगता हो रोल करून दाखोवपाक कशे भाशेन ती फामील सफर जाल्या आपले दुयेक लागून आनीक ह्या भुमिकेंतल्यान खरेंच तुका दिसता की तूं एक रवीनाचो बापूय कसो वय हांव म्हाकाच रवीनाचो बापूय कसो समजून हो रोल करता जे त्याच्या बापून कितें सोंसलां आनी आजून पासून ती सोंसता हें नियाळून हें मनान धरून हांव हो रोल करता
जे भाशेन अनिल कुमारान हो तियात्र बरोवन लोकां मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला तातूंतल्यान जें कितें बरयलां तें लोक मानून घेतलो. म्हाका दिसता लोक मानून घेतलोच, कित्याक हो रविनाचो इश्यू सगल्याच्या कानार पडलेलो आसा आनी लोक चडसो जाणा कितें घडलां पळय तें. आनी जायत्या लोकांक खबर ना हो तियात्र पळोवन तांकां तांचे सारके दोळे उगडटले खरेंच आमच्या गोंयान आमच्या हॉस्पिटलांनी कितें घडटा. आयज आमी खूब एडवान्स टॅक्नोलॉजी जाल्या, सायंटिफीक आमी सायन्स खूब वयर पावल्या, तेच परी मनशाची गिन्यानाचेर कितलो काळोख येयला. मनीस आपस्वार्थी जावन मनशाची आस वाडल्या. आमकां सायन्स उद्देश अशी कितले मेवलां तरी पूण आमकां आनीक जाय दिसता. आमी आमकांच विसरोन आमकांच आमी विकतात, आमचे सांदे आमी पिसडून उडयता आनी आमचेंच जिवीत आमी काबार करता. रविना हांगा न्हिद ना. ह्या अनिल कुमाराच्या तियात्रांत तूं रविनाची भुमिका करता. आयज रविना ह्या संवसारांत ना अंतरलें आनीक आयज तूं जिवे आसून एक रविनाची भुमिका करता आसतना खरेंच तूं खुशाल आसा? होय, हांव खुशाल आसा कित्याक म्हाका एक बरो मेन रोल सारको फावो जालो रविना वयर करपाक. आनी हो रोल म्हणटोच बरो चॅलेंजिंगूय आसा आनी ह्या रोला वयर म्हाका एक बरें वयर सरोंक कशें मेवता. बाय तुजें नांव सांगशी? म्हजें नांव रेंसिया स्क्वेरा, गांवान फातोड्डा. चेतन बाब, तुका देव बरें करून म्हाका 2 उतरां उलोवंक दिली म्हणून. हांव हे तियात्रान भुमिका करता रविनाचे मायची आनी एकदम बरी भुमिका आहा. हांव दाखयता एक आवय कशे परेन सोंसता, कितलो मोग आपल्या भुरग्याचो करता पळय तो. हें अनिलान बरे भाशेन बरोवन दाखयलां आनी ह्या रोलान एकदम खुशाल आसा आनी हांव चिंता आनी देवान म्हाका आदार दिवचो आनी तुजो सगळ्यांचो म्हाका सपोर्ट जाय. हो रोल हांवें एकदम बरो करूंक आनी लोकांच्या काळीज फुड्यान पावूंक. देव बरें करूं. थँक्यू. रविना सोंपलें वो सोंपयलें. रविना हांगा न्हिद ना. हे दोनूय टॉपीक आयज आमच्या गोंयांत गाजतात. ह्या वेळार थोडे भोव क्लिप्स, थोडो उजवाड हांवें तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला. तुमी शिरोल अनिल कुमाराचो तियात्रूय पळोवचो आनीक विक्टर देकुनाची विसीडी पळोवची आनीक न्हीद तुमी करची. ही कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयता आसतना म्हजी ईमेल ID teotonio@prudentmedia.in सगळ्यांक तुमकां सलाम करून आयची माणक्या मोठ्या कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयता.